टू फॅमिली सगळी कशी आसा? सगळी बरी आहा. तुमी बी म्हणटली हें कितें जालें? सकाळ सावन तीन सकाळी म्हाजो धांक सुमार डेली व्लॉग गेलो. मागीर रील गायली बाबा गेलो. रील आमकां टायमींग दवरला हांवें 12 सुमार, कित्याक बा भुरगीं आमगेली अशें 3ांक बी सुटोन येताय न्हू. सो जेवच्या टायमार, ट्युशनाच्या टायमार, ट्युशनाक बी वयताय. मागीर सांजची ती फ्री आसा तेन्ना चोयतली ना. आमगे घरा कोण धाकटी धाकटी भुरगीं आसताय ती 12ंक. सो सो हांवें ताका 12 टायम बाबाचो रील गेला 12. सो आनी म्हाका न्हू आयज एक कमेंट येयला, हांवें खंय आनी कोणाक कॉपी मारला आनी खंयच्या युट्युबराक कॉपी मारून खंय हांवें म्हाजो चॅनल ओपन केला खंय बाबा गेलो. सो हांव त्या मनशा सांगूंक सोदता, तुगे हांव नांव घेयना, कित्याक नांव घेवन म्हाका तुगे बेश्टें हें करूं नाका, कित्याक तूं युट्युबर, तुज्या चॅनलार वचोन हांवें चोयला, तुगे फकत 3 सबस्क्रायबर्स आहा आनी ते रील लोकांचे कॉपी मारून तुवें रिल्स घायला. पांच स तुगे रिल्स आहाय, ओके, ते तुगेले. ओके, सो म्हाका एक सांग तूं, ते मागीर सांगता. फर्स्ट सांगता, कॉपी मारून चॅनल ओपन केला. हांवें बाबागे चॅनल ओपन केला, म्हाज्या मनान भरपूर पयलीं चॅनल ओपन करपा आहलो बाबागेले. जेन्ना मागे युट्यूब फॅमिली मेम्बरान सांगलें, तेगे बाबा स्पेशली आमगे देनाचे फकत क्लिप बाबाचे विडियो चोवपा सोदता, पूण म्हाका आपले आमगे आख्खे व्लॉग चोवपा मेळना. रेसिपीज बी आसत न्हू, सो भुरग्यांक ते रेसिपीज आमी कितें सांगता ते कोण फकत ते भुरग्यांचे भुरग्यांक कनेक्ट जाता न्हू. सो तितली क्लिपींग ती चोवपा सोदता. सो हांवें तें चिंतलेलें आनी चॅनल ओपन करपाक खूब मनान पयलीं आहलोलें. म्हाका टायम मेळना आहलोलो. मागीर म्हाजें सिट्युएशन अशें आहलोलें की म्हाका टायम मेळना आहलोलो आनी ताका लागून हांवें तेगे आतां ओपन केला. आनी तें बी सांगत तुमकां, मागीर फकत बाबा गेलो एक आनी हो मागे मेन चॅनल आहा, दोनूय चॅनल नाय मागेले. मागे टोटल चार चॅनल्स आहाय, कळ्ळें? मेन चॅनल आहा तो बाबा गेलो, सेकेंड, थर्ड आहा तो हेर एंड स्कीन केअर कोंकणी म्हणून टायप करून चोया. स्पेशली हेट कमेंडर तुवें कोण मारला तेका म्हाका अजून मागीर टायम मेळना. थिंगा म्हाजे 300, 300 अबाव सबस्क्रायबर्स आहा. म्हाका अजून टायम मेळना तेजेर विडियोज करपाक. तो प्लस मागीर एक हिंदीन वेज, हिंदीन हा हें कोत्ता, रेसिपीज घालता तो म्हाजो चॅनल. कांय वर्सां पयलीं हे तीन हाय चॅनल म्हाजे वर्सां पयलींचे. फकत बाबागे न्यू चॅनल आतां केला. सो हांवें लोकांगे चोवन हांवें म्हाज्या भुरग्याचो चॅनल ओपन करूं न्हय. म्हाजे मोती मोती नासलें, म्हाका जस्ट टायम मेळूं नासलेलो म्हणून मातसो फाटीं उरलो करपाक. सो म्हाजें लायफ म्हाज्या सांगत तुमकां, चार चॅनल्स आहाय आनी हे चारूय चॅनल मागेले. हांवें तीन चॅनल आहाय ते पयलींच कॉमेंट्स केलोले आनी पयलींच ते आहाले थिंगा सोडटाले. आनी तो हिंदी आहा तो बी सोडटालो थिंगा. तो आतां म्हाका तेजो पासवर्ड खबर ना आयडीचो, तेका लागून हांवें नेवो केला. अदरवायज तुमकां गोवन रेसिपीज इन हिंदी म्हणून टायप मेळ्ळ्यार एक चॅनल मेळटा, तो पयलींचो म्हाजो, पूण तो आतां कॅन्सील केला, कित्याक म्हाका पासवर्ड खबर ना, मागीर मुखार म्हाका प्रॉब्लम जातोले म्हणून. सो हांवें कोणाक कॉपी करून करूंक ना, कित्याक म्हाजे ऑलरेडी तीन आहलोलो आनी हो म्हाजो बाबाचो आहा तो फोर्थ चॅनल, कळ्ळें तुमकां? सो दुसऱ्यांनी दोन केला, पांच केला, तें म्हाका खबर ना. आनी दुसऱ्यांक दुसऱ्यांचे वरवीं तुमी म्हाका कमेंट मारून सांगिनाका हांवें कोणाक कॉपी मारला. मागीर कोणाक कॉपी मारूंक ना. म्हाजे ऑलरेडी तीन चॅनल आहलोले आनी हो मागीर बाबागे फोर्थ चॅनल. हो स्पेशली भुरग्यां लागून आनी मागीर युट्यूब फॅमिली मेम्बर जेवन म्हाका म्हाजे बाबा बरी कोत्ता, म्हाज्या बाबाची क्लिपींग चोवपा सोदताय, भुरग्यांक चोवपा सोदता, स्पेशल तांकां. If तुका न्हू चोवपा नाका न्हू, मोस्ट welcome, तूं चोयनाका बाबा गेले. म्हाका दिसता तुका भुरग्यां कडेन एलर्जी आसतली, दुसऱ्यांच्या भुरग्यां कडेन ना जाल्यार भुरग्यांची एलर्जी आहा, तेका लागून तुवें म्हाका तो कमेंट मारला आसतलो. फर्स्ट पॉयंट तुगेलो. सेकेंड पॉयंट तुगे, तुवें पयशा लागून केला म्हण. सगळींच युट्युबर आतां जॉयन जाले ती केन्नाय तरी तांकां बावड्या तेंगे जॉयन जातात. आमी कितें कामाक वयल्या उपरांत एक म्हयन्यान आमकां सॅलरी मेळटा. खूंय कामाक गेली, प्रायवेट सर्वीस केली, खूंय केली, एक म्हयन्यान सॅलरी. युट्यूब तोच न्हू, एक म्हयन्यान तुका सॅलरी मेळना, तुका वर्साची वर्सां लागना. तूं if lucky आहा जाल्यार तुका मे बी तुजे सबस्क्रायबर, तुगे वॉच आवर्स कंप्लीट जाता, तूं लकी आहा जाल्यार तुका रोखडे मेवता पयशे. सो तशें आसता, कोणाक बसोन पयशे मेळना, कळ्ळें? खूब त्रास करचे पडटा. मागीर चार चॅनलाक हांव कितू टायम दिता, कितू हें करता, कितू त्रास काडटा आनी कितें कात करता तें म्हाका खबर आहा. मागीर फकत प्रेजेंटली तिनूय चॅनल अपडेटेड आहा. एक चॅनल आजून बंद आहा मागेलो आनी तांकां सांगलां, केन्ना जाता तें म्हाकाय खबर ना चालू, कित्याक म्हाका टायम मेळना ते चॅनलाचेरूय बी हें करपाक, कित्याक ह्या चॅनला तीन चॅनलां सद्याक चलयता. सो नेक्स्ट टायम न्हू कोणाक कमेंट मारच्या पयलीं चिंता, 10 पाटी चिंता. कोण कोणाक कॉपी मारना. ते परत जाल्यार आमगे पयलीं युट्युबर जाल्यार आतां सगळीं आमगे गोवान कितुली युट्युबर्स आहाय आनी आनिकूय हांव सांगता, हावज वायफां खूब जाणां आहाय. आमगे हावज वायफ घरा कडेन बसोन स्टार्ट कोरा. हांव जाल्यार कितल्या जाणांक सांगता, स्टार्ट कोरा, केन्नाय तरी तुमी सक्सेसफूल जातोली, केन्नाय तरी तुमगे अर्निंग तुमकां स्टार्ट जातो म्हणून. So don't judge anybody. घरा बसोन जज कोन्नाकाय. तुमकां हितू स्पेशली ती कोण घाल तुमकां हितू हें आहा न्हू जाल्यार एकूच तुगे ते फालतू रिल्स घायल्याय न्हू तुवें, फालतू रिल्स आहाय तेजो कोणाचो कॉपी मार रिल्स घाल, ते रिल्स बंद कर. कॅमराच्या मुखार यो, उलय, एडीट कर, व्हिडियो अपलोड कर, थंबनेल घाल, टायटल घाल, डिस्क्रिप्शनान घाल आनी मागीर म्हाका परतून कमेंटार यो आनी सांग हांव फुको बेश्टे पयशे खात जाल्यार लोकांचे. म्हणल्यार युट्यूबाचे बेश्टे पयशे मेळटा जाल्यार आमकां फेम बेश्टी मेळटा जाल्यार मागीर आमकां यो आनी सांग. म्हाका दिसलें गायज खंय ते बायलेक आन्सर करूं कशें, कित्याक बेश्टे गरजे भायर वचोन बाबाच्या चॅनलाचेर तूं सांगता तुवें तें आनी कोणें चॅनल ओपन केला म्हण तुवें चॅनल ओपन केला ना बाय. आमगे चॅनल ऑलरेडी तीन आहलोले. हो बाबागे चॅनल फोर्थ आहा आनी तीन चॅनल अपडेटेड, तीन चॅनलाचेर रेगुलरली वयताय म्हाजे हें. आनी तें सांगत तुमकां युट्यूबाचेर साथ साथ टुगेदर हांव मागीर फेसबुकूय चलयता. फेसबूक म्हाजे पेजी बी आहा, Life Story by Goan Girl, same title आहा. ह्या युट्यूबाराचेर टायटल आहा तशें टायटल आहा, Life Story by Goan Girl म्हणून फेसबुकाचेर. बाबा गेले बी फेसबूक पेज ओपन केला, गोवन गर्ल ब्लेज म्हणून. तेगे शॉर्टकट हिंदी रेसिपीज घालता तेजेर बी आहा. आनी ब्रेंडा कार्डोज मागीर सेकेंड न्ही म्हाजी फेसबूक पेज, मेन पेज हें प्रोफायल. आनी त्यो तीन आहाय त्यो पेजीस. सो तींग चार आनी युट्यूबार चार. सो न्हू हांव न्हू अशें बसोन कांय हें कोन्ना, पयशांची आस हें आस तशें म्हणनाका. काजरा पयलीं आमी कामां वयतालीं सगलें. मागीर काजार जाल्यार आमची रिस्पोन्सिबिलिटी आसा, भुरगीं जाल्यार आमची रिस्पोन्सिबिलिटी. आमकां कामां वचोन भायर वचोंक मेळना. आमकां घराच्यो वस्तू करून आमगेले इल्लो टायम मेळटा, तितून आमी एडजस्ट करता आनी आमी काम आमकां हार्डवर्क करता. तितून आमकां पेमेंट मेळटा जाल्यार तुजें कित्याक पोटान चोडटा? तुका कित्याक त्रास जाले हितूले? ते बी तुका इतू त्रास जाले जाल्यार म्हाज्या चॅनलाचेर येवन तुवें कमेंट मारलेलो न्हू जाल्यार म्हाका त्रास जावची नासलोले, म्हाका राग येवची नासलो. तूं म्हाज्या भुरग्याच्या चॅनलाचेर वचोन तूं कमेंट मारता कॉपी मारला म्हणून. आनी तुमकां तेज्या चॅनलार आसलो सेकेंड व्हिडियो चोय, कित्याक हांवें चॅनल ओपन केला म्हणून. कोण म्हाजी नॉर्मल युट्यूब फॅमिली तेंकां अशें कांय म्हणना. स्पेशली हो आन्सर ते बायलेक, ते चेडवाक कोण ते आहलो पळय, ते कमेंट मारला पळय, तेकाच दिता. तेकाच आन्सर म्हाका दिसलो दिवं कसो आनी तेका लागून म्हाजो व्हिडियो आतां हें गेला. आनी तुमकां दिसतलें हांव मदें व्हिडियो करूं वहलो ना. आतां आमी रेसिपी शूट करताली सांजची, च्यायेक मामीन खावपाक केला. तुजो तो हिंदी बी शूट करता, कोंकणी बी शूट करता. सायड बाय सायड आमी बॅलन्स करता आमगे लायफ. हार्ड वर्क जाते हाजें न्हू तो युट्यूब जॉयन जाल्यार पगार पडलो हाजें न्हू तें. जेन्ना तूं कूत करूं लागता न्हू, स्पेशली ते कोण मनीस, तूं कूत कोर, कोणाचे कॉपी मारनाका, तूं कूत कोर तेन्ना कळटलो तुका हार्डवर्क कितू आहा तो. घारा बसोन नाका जाल्यार कमेंट मारनाका. हांव फालतूर कमेंटाक रिप्लाय दिना आनी कॅरूय कोन्ना म्हाज्या चॅनलाचेर. पूण असले फालतूर येयले न्हू मागीर तकली सणसणटा सारकी. हांवें सांगलां, बाबाचे हेजेर तुमी कमेंट मारनाका. बाबाचे वरवीं हांव जोडूं सोदता, बाबाचे वरवीं हांव वयर सरोंक सोदता अशें म्हणनाका. बाब तो म्हागेलो, तेका हांव चॅनल ओपन केला कित्याक लोक तेका चोवपा सोदता. म्हाजो बाबा सुपरस्टार म्हाका फील जाता, फेमस आहा तो, तेका लोक चोवपा सोदता, ते कडेन उलोवपा सोदता. हांव हॅप्पी मागीर बाबा धाकटो आसतना इतलें तेणें पोजिशन घेयलें, पावलो म्हणटा पोजिशन. लोक सोदता तेका उलोवपा सोदता, मेवो सोदता, तेका लायक करता, तेका ब्लेसिंग्स धाडटा. हांव हॅप्पी फॉर that. कळ्ळें न्हू? स्पेशली तूं हेटराक ती आन्सर. आनी सगले युट्यूब फॅमिली मेंबर्स, सॉरी तुमकां कितें वायट दिसोलें जाल्यार हितून मागीर. पूण म्हाका दिसोलें तेका आन्सर कर. तें बाबाक नाका जालोलें कमेंटा तेणें म्हाका म्हणलां तें. तेगेलें हांव स्क्रीनशॉट मागीर घालतलें आहलें, पूण म्हाका नाका तेगे स्क्रीनशॉट घालूंक आनी दुसऱ्यांगे तकली तापोवपाक, कित्याक तेणें भुरग्याक म्हाजें कितें कितें म्हणलां तें. ओके, हो आतांच अपलोड करता हांव, आतांच वयतलो व्लॉग वायरल वयता. ओके, हाल मिरची ह्या दिसान गायज तुमकां फकत रेसिपी व्लॉग्स येता, कित्याक ह्या दिसांनी न्हू खूंय वचोंक ना, भायर सरोंक ना आमी. कित्याक इतू 4:30 कितें 5 कितें जालें आतां, खबर ना टायम कित्याक. आमी शूट करता कुजनानसून डायरेक्ट हांव हिंगा येयलां बसलां. आनी बाबा भायल्यान गेलो कित्याक आमी शूट करतालीं म्हणून. आतां चोय दो पडटा, सो दो पडटा न्हू बेगिना. सो खूंय वचप ना हे पाटी, घरा कडेन आहाय. सो आनी हे दिसांनी रेसिपीज हाडटा तुमकां, हेल्दी रेसिपीज येता. सो तूं शेर करा, तुमकां लायक जाली जाल्यार चोयाय आनी मागीर म्हाका फिडबॅक दिये वॉट्सएप नंबराचेर. खूब जाणांनी म्हाका मॅसेज घायला, खूब जाण म्हाका उलयल्या. Thank you so much, thank you. आनी हांवें फोन रिसीव करूं ना थोड्यांचे, सो प्लीज सोजमोन घे. हांव बिजी आहलें, फोन रिसीव करूं कोणी रिप्लाय करता तुमकां. जस्ट मॅसेजी घालाय म्हाका, हांव मॅसेजी रिप्लाय शुअरली करता तुमकां. ओके, if तुमकां बरें दिसता मागीर ब्लॉग जाल्यार लायक करा, शेयर करा, सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. Till then, bye guys.